आमी पळोवंक जाय की पेडव्यांचे कितें आमचे कडेन प्रकार गोंयांत, वॉट ट्रेडिशनल रेसिपीज वी कूक. देर आर ओन्ली फ्यू विडियोज ऑफ साउथ कॅनरा एन्ड सम टू थ्री विडियोज ऑन करी ऑफ पेडवे एन्ड मे बी फ्रायड पेडवेज एन्ड ऑल, बट दे आर सिमिलर टू वॉट पीपल शो डिस्प्ले ऑन सार्दिन्स. एन्ड इन गोवा वी प्रिपेर अवर फर्स्ट चॉयस इज पेडव्याचें सुकें. तें पेडव्याचें सुकें बरें तिखट जाता आनी ताका तेफळां बी घालून बरो वासूय घमघम येता. हळदीचें पान घालपाचो चॉयस तुमकां आसा तर हें सुकें म्हणटा तें सुकें करपाक सामकें तातूंत आलें बिलें बरें वेवस्थीत पडपाक जाय, ताका मिरसांगोय पडपाक जाय बरी, तिकसाणी आसूंक जाय, मीठ सामकें कमी घालपाक जाय तातूंत, कित्याक हाकाच खारसाण आसता आनी तें खार जाता. आनी हें मातशें दाट अशा पद्दतीचें सुकें एकदां आमी करतकीच मागीर तें सामकें मिटके मारून आमच्यान खावपाक जाता. आनी तें अशेंच तांबडे गुंजय करपाक जाता, कोलची मिरसांग बी वापरली जाल्यार खूब बरें जाता, हरमलची मिरसांग वापरली जाल्यार खूब बरें जाता. आनी ताजोच एक प्रकार म्हणजे धबधबीत, हें मातशें सुक्याच्याच भशेन आसता पूण मातशें वेगळें आसता. पूण सुकें आनी धबधबीत अशे दोन प्रकार पेडव्यांचे आमच्यान करपाक जातात. आनी गोंयकार जे जाणकार आसात ते हजारांनी घरांनी गोंयांत पेडवे हाडले की तेंच तांचे कडेन केल्लें आसता.